सामाजिक कार्यकर्त्या तारा केरकर हांणी गोंय सरकार आणि कदंब परिवहन महामंडळ KTCL हांच्या भरती प्रक्रियेंतल्या गोंधळाविशीं सरकाराक परत परत प्रश्न विचारून धारेर धरला. सध्या काम करपी ड्रायव्हरांका जायत्या समस्यांका फुडो करचो पडत असताना दुसरीकडेन महामंडळानं मोठ्या प्रमाणाचेर नवी भरती कशी सुरू केली असो प्रश्न उखलून धरला आणि याविशीं आता वाद पेटला. हो सगळो वाद फाटल्यान मुखेल करून सकल दिल्ले मुद्दे कारणीभूत आसात. पहिली बॅच ना ते टेम्पररी घेतल्या. एक साधो तांकां म्हणजे एक हे आसता गळ्यान घालपाचें आयडेंटिटी कार्ड आसता. आमी सुद्दां आमचे सवेराचे हेका सुद्दां आमी आयडेंटिटी कार्ड घेतला. हो मेंबर, साधो मेंबर, हो वर्कर कितें अशें म्हणून आमी सगळ्यांक हे दिल्ल्या. टेम्पररी सुद्दां करता करता गुरखो सुद्दां रस्त्यार रावता, सेक्युरिटी म्हणून रावता जाल्यार ताका आयडेंटिटी कार्ड दिता. पण हे ड्रायव्हर टेम्पररी घेतलेले आसा आनी हांकां हायवे रोडार सोडटात. समज थंयसर एक्सिडेंट जालो कितें जालो हेका जबाबदार कोण? आनी जे फिक्स ड्रायव्हर आसा ते कशेंच वचूंक सोदिना. हेंकां चड काम करपाचें ना. हे लोक खंय ना खंय तरी खाचीन कुचीन रावता आनी जो जर असो कोण तरी म्हाज्या सारको उलयलो न्हू तेजेर तिडक काडटा. आतां फाटल्याच दिसांनी खंय खंय एक्सिडेंट जाला भायर गेल्ले कडेन 4-4 दीस तांकां थंय रावचें पडटा. थंय रावचें पडटा जाल्यार हेंच्यांनी ताबडतोब वचोन तो प्रॉब्लेम सॉल्व करून गाडी हाडपाची आसता. पण हांकां पुडून वचूंक ना. येद्दे व्हडले बील करपाक म्हणून रावता जाल्यार कळना. बरें, चेअरमॅन आमचो कोण? तुवेकरा कडेन जर गेले वर्कर जाल्यार म्हणटा ना तुमचे ते ऑफिसाचे ऑफिस तुमी ते पळया म्हणटा. म्हणजे म्हाका एक सांग, तुका चेअरमॅन थंय कित्याक केला? बेश्टे थंयसरले कित्याक? ती मलाई खावपाकूच लागून? बाकीचे तुवें पळोवप ना? स्टाफ वांगडा तुजें सेटींग तुवें तें सगळें पळोवपाक जाय. आयडेंटिटी कार्ड तांकां ना, तांकां खंय कामाक घालता तें पळोवंक जाय. कोण तेज्या हितून मेलो जाल्यार तें पळोवंक जाय. तांकां मागीर आनी तुमी टेम्पररी म्हणून तुमी तांकां काडून उडयतले त्या केशींचें कितें? अश्यो जायत्यो ज्यो गजाली आसा बारीक बारीक तेजेर पळयना. युनियन म्हणटा तुमी ऑफिसान वचोन पळया. युनियनाक पयशे दिवन सुद्दां अशें दिसता त्या लोकांक की आमकां कोणूच ना काय कितें. आतां पळय, कदंबा म्हणटकूच चारवी गोंयान आमच्या भोंवता, कर्नाटकाक भोंवता, महाराष्ट्रान वयता, शिर्डी वयता, सगळे वयता. मग हे टेम्पररी ड्रायव्हरांक कित्याक धाडटा? तुमचे कडेन लोक कमी आसा म्हणून तुमी तांकां 300 लोकांक घातलेले. आतां तुमी परत घेतले. 300 लोक तुमचे कडेन कमी आसा, तुमचे फिक्स आसा ते कमी पडटा म्हणून. आनी वयल्यान सांगता की आमचे कडेन आमकां हांकां फिक्स करपाचें ना म्हणून. तुमकां फिक्स करपाचें ना जाल्यार हे 300 लोक तुमी घेतले कशे? खंयच्या कारणां वरसून तुमी घेतले आनी कित्याक घेतले? आनी हे 300कूय तुमी तुमच्या घराचो पगार दिता, कदंबाच्या हितूंतलो दिता न्हू. मागीर तुमी कशें म्हणटा की तुमचे कडेन वॅकन्सी ना म्हणून? आमचो हो प्रश्न. जेन्ना तुमचे कडेन तुमी 300 लोक घेतले आनी आतां परत घेतले तुमी जाल्यार तुमी वॅकन्सी ना जाल्यार ह्या लोकांक म्हणजे टेम्पररी घेवन लेस पगारांचे त्यांचे रगताचे शोषण करपाचे काम कदंबा करता. आमकां न्ही तुवेकराचो खूब विश्वास आसलेलो. गाडयो पयले हाडल्या कश्यो कुसयल्या त्यो. आमकां दिसलेलें लक बाय चान्स हो येयला जिखोन जाल्यार कितें तरी बरो करतलो. सादो सिंपल मनीस हो खरेंच बरें करतलो म्हणून. पण हेचे कडसून कांयच काम बरें जायना. हांव बरें वळखता ताका. डिमांड आमचो आसा की हे 300 लोक घेतले आनी तुमी तुमचे कडेन जर वॅकन्सी ना जाल्यार तुमी घेतले कित्याक तांकां फिक्स करिना आनी तांकां आयडेंटिटी कार्ड कित्याक दिना? तांकां ज्यो फेसिलिटी आसा ते कित्याक करना? सगळे तांकां मेळपाक जाय तेन्ना हे करा. सरकार एक मान्य करता आनी 4 मान्य करिना. आनी तुमची कामां मात्र तेंच्यांनी कंटिन्यू करप. मातशें जर कोणें उलयलो तेजेर हे करता आनी ताका बसयतात. ऑफिसान खंय बसयता, सकाळी हाडून बसयता, सांज पर्यंत बसपाचो वचपाचो. ती हजेरी लागता तेजी. युनियन कितें म्हणटा? युनियना कडेन आमी उलोवंक ना. युनियनान खरें म्हणून जाल्यार हो प्रश्न आवाज काडपाक फक्त आझाद मैदानार येवन बेश्टे उशो घातले म्हणून जायना. हो बारीक बारीक प्रश्न आसा, हो जावपाक जाय. आज लोक बेकार चड वाडलेले आहा. युनियनाक जेन्ना युनियन आपले पयशे घेता जाय जाल्यार युनियनान सरकाराक इतलो दबाव घालूंक जाय. तुजे कडेन वॅकन्सी ना म्हणून तुवें 300 लोकांक घेतल्या मरे जाल्यार आतां तूं वॅकन्सी ना कसो म्हणटा? टार्गेट करपाक जाल्यार खूब आसा. पण खंय तरी कोणाक तरी उदक मुरता अशें म्हाका दिसता. खंय तरी उदक मुरता अशें दिसता. ह्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता अशें दिसता. पळय, कोणें तरी विचारलें तुजे कडेन आतां खंय तरी एक्सिडेंट जालो खंय कर्नाटका तेन्ना ताका थंयसर आयडी कार्ड विचारलें काय ना आमचे कडेन. कसलें काम करता म्हणून